पणजेचे स्मार्ट सिटीचे रोड्स तुमकां दाखयले उपरांत आयज आमी चल्ल्या रायबंदरचे रोड्स तुमकां दाखोवपाक. कशे परिस्थिती लोक कितें बघता आनी तेंचे लायफान तेजो कितें प्रभाव पडटा सगळें आमी दाखयतले. Let's या. फाटल्या दिसांनी आमी तुमकां पणजे स्मार्ट सिटीचे रोड्स दाखयले, मळ्या भाटल्या पणजे त्या वाठारांतल्या. आयज तुमकां रोड रायबंदरचे जे सुद्दां पार्ट आसा, पेंजीन स्मार्ट सिटीचो एक भाग जावन आसा. स्मार्ट सिटीच्या नांवान जे डेव्हलपमेंट चालू केल्या रायबंदरचे रोड, तेजी परिस्थिती कितें आसा ते दाखोवपाक आयज आमी भायर सरला. सो तुमकां दाखयतले की तेजें कंडिशन कितें आहा आनी टू व्हिलर जे हेजे वयल्यान ट्रॅवल करता तांकां कसले त्रास भोगचो पडटा तो. आतां जे खड्डे जे स्मार्ट सिटीच्या टायमार जे खणलेले त्या टायमार जे जे पावसान ते मोठे मोठे पोटहोल्स जाले ते सगळे पोटहोल्स कॉन्क्रिटान पुरले गेले. कॉन्क्रिटान पुरले कित्याक चवथ आसली तांकां त्या टायमार विसर्जना त्रास जावपाक जायना म्हणून कॉन्क्रिटान पुरले. पण ते कॉन्क्रीट एक लेवलान ना, केन्ना चडाव केन्ना ते उतर, अशें म्हणजे चडाव उतर खंय घातल्या लेवलार करूंकूच ना. त्या खातीर ड्रायव्हराक खूब त्रास जाता, गाडी चलोवपाक खूब त्रास जाता आनी एका सायडीक गाडी चलोवचो पडटा, दुसऱ्या सायडीक चड व्हडले खड्डे आहा म्हणून एका सायडच्यान चलोवचो पडटा. तर आमी भोंवले आख्खे रायबंदरचे रोड्स, रायबंदरचे रोड्स तुमकां दाखयले. पावसान जे पॉट होल्स व्हडले जाल्ले पयलीं कामा खातीर जे खणलेले ते होल्स पावसान आनी व्हडले जाले, पूण ते चवथे खातीर गडबडीन कॉन्क्रिटान पुरले गेले. पूण इतले आळशी आहले स्मार्ट सिटी वर्कर्स की तेंचे लेवल सुद्दां करूंक ना, वयले वर उडयले आनी गेले. ते सारके अशे लेवल काय ना, चडाव उतार, टायर गेले ते खणकूल हय पडल्या जाय थंय. सो बायक जे आहा, टू व्हिलर रायडर जे आहा, केन्ना जंपींग जपांग म्हणजे अप डावन अप डावन ते चालूच जाता. आनी जेन्ना आमी पळयता हांगा फोर व्हिलर्स आनी बसी जेन्ना वयता फास्ट जे धुल्लो जाता, हे सायडीक दोनी घरां, दोनी रस्त्याच्या कुशीक जे घरां, कितले त्रास आसता आसतले आमी चिंतो सुद्दां शकना. If ते बायल केन्ना प्रेग्नंट आहा किंवा जे पेशंट if तो सारको इमर्जन्सी आहा, ह्या रस्त्यार वचप खरेंच म्हणटा आनीक डेंजर तांकां. सो हे जे स्मार्ट सिटीचें काम जेन्ना तेंच्यांनी पोटहोल जेन्ना पुरल्या तेन्ना ते लेवल तरी करपाक जाय आसली म्हणून आमकां हें दिसता. तुमकां कितें दिसता ते कमेंट मारून मात सांगचें. तुम्ही पळयतात GNH.